जी घेतली गेली हिंदू रक्षा महाआघाडी तर्फे, तर ताजें कारण अशें की देशभर जे भयानक वातावरण तयार जिहादींनी करून दवरलां ताजी झड गोंयांत लागपाची शक्यता आमकां दिसता मोठ्या प्रमाणात। एक सामान्य नागरीक कन्हैयालाल हांची जी ज्या पद्दतीन क्रूरतेन हत्या जावन व्हिडिओचेर तें जाहीर केलें गेलें, देशाच्या पंतप्रधानाक धमकी दिली गेली आनी हें वातावरण सगळ्याच कडेन पसरता अशें दिसता डे बाय डे। हांगा गोंयांत अतिरेकी कारवायो चालू जाल्ल्यो आसता, हालचाली चालू जाल्ल्यो आसा। बाबरीच्या ठिकाणी परत राम मंदिर जंय बांदलां थंय बाबरी मशीद उबी करताले, मागीर पाकिस्तान जिंदाबादच्यो घोशणा, अशा प्रकारच्यो ठिकठिकाणी कार्य पोस्टर लायले तरेतरेच्या ठिकाणी अशें पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडियान चालू केलां। हांगा SDPIची शाखा सुरू जाल्या। पयलो जमाव जो तांचो जमलो ताणें पाकिस्तान जिंदाबादच्यो घोशणा दिल्या। मदीं मोती डोंगर मडगांवचो जो आसा त्या ठिकाणी तलवारींचो सांठो मोठ्या प्रमाणात सापडलो। हें खंय गेलें साठें हें कांय लक्षांत येना, पण ठिकठिकाणी मात्र मोठ्या प्रमाणाचेर भायल्यान मुसलमानाची आवक जाता अशें लक्षांत येता। पोलिसांनी 6 बांगलादेशी पकडले, अशे 3 ठिकाणी पकडल्याच्यो बातम्यो आतां पर्यंत आयल्यो। त्यामुळे कितें तरी जें देशांत चल्लां भयानक तें गोंयांत येवपाची दाट शक्यता आमकां दिसता। त्यामुळे गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान तातूंत गंभीरपणान लक्ष घालचें आतां आनी अशें कन्हैयालाल गोंयांत जावचें न्ही आनी खंयच जावचें न्ही अशा प्रकारचें हें करपा खातीर ताणें पोलीस यंत्रणा जी आसा किंवा तांची सगळी सरकारी यंत्रणा ह्या खातीर वापरची। अनेक खरें म्हणजे 3 सरकारांनी उत्तर प्रदेश, आसाम आणि गोंयच्या सरकारान सुद्दां केंद्र सरकारा कडेन मागणी केल्या पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडियाचेर बंदी घालची। तर तांणी ते आपल्या अधिकारांतल्यान ह्यो सगळ्यो गजाली करच्यो अशें आमकां दिसता आनी म्हणून आमी तांकां सरकाराक आवाहन करता की गोंयच्या लोकांच्या रक्षणा खातीर ह्या जियाद्यां पासून योग्य ती कारवाई तांच्यांनी बेगिनात बेगीन करची आनी ह्यो ज्यो घटना देशभर चल्ल्या तांचे कडेन गांभीर्यान पळोवचें ह्या कडेन लक्ष वेधपा खातीर प्रेस कॉन्फरन्स आज जाली।